आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्तची कृपा देव सो मोग आणि पवित्रत्मे सो एक वड तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त ते बोमगच्या बवनोनी बणिनो करिस्मच्या पहिल्या ब्रेस्तर दिस आम्ही हंगसर या पवित्र देव टेम्पलांग संगता मेळल्या जे कितें करिज्म आमी सुरू केला तें देवाच्या आशिर्वादान यशस्वेक पावूंक आमची पातकां रोडूंक आनी जेजू तें एकवटूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आयिल्ल्या आमी देवा आनी पेल्या विरोध आदारलेली सोरू पातकां मोती खड्या देवा लागीं बोक्सने मागया नितळ मनाची आनी काळजाची जावन तेच जेजूक ह्या येवकरिस्तान भेटूंक आमकां समय तयार करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपुदवेदार देवा आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजो गुण्या उसरून सांगता मना चिंतून तोंडा उसरून वायट तनून बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसूत भगवंत सदां संकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनंत करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें हरियें काम तुम आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान तें शेवटाक पावय हें आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्ना. द्विती नियमांतल्या पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे आपले परचे लागीं अशें उलयलो, पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सुख मरण आनी दूख दवरतां. हांव आज तुका दितां तें सर्वस्परा तुज्या देवाचे उपादेस तूं आयकशीत जाल्यार, सर्वस्परा तुज्या देवाचो मोग करशीत जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशीत जाल्यार आनी ताचे उपादेस कायदे आनी नियम पाळशे जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडतली आनी तूं तुजे अधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वांगडी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडून हेर देवा मुखार सरपटून तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगतां तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक
तुम्ही जॉर्दन उतरतात त्या देशांत तुम्ही लांब काळ जियोंक सकची नांत. आकाशाक आणि पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आणि मरण आशीर्वाद आणि शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विंचून काड आणि तूं आणि तुजी संतत जियेतल्यात. सर्वस्पुरा तुज्या देवाचो मोग कर आणि ताचे कडेन थीर एकवटान राव, कित्याक तोच तुजें जिवीत आणि सर्वस्पुरान सपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक अब्रहामाक इजाकाक आणि जाकोबाक भासयल्या त्या देशांत तुज्या जिविताची लांबाय हातूंत आटापून आसा. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पोर तुमचे सुवे आसो. तुमचे सुवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जेजू आपल्या शिसा लागे म्हणालो, मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय, मतबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आणि शस्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आणि ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. उपरांत सुमेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या पाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वांचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणासो नाश करून सगळो संसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो. देवाचे उतर है.
वकनी तुका क्रिस्ता बोलनी बनी नो दोन वस्पा आनी एक कीर्तन आमी गायलें एक धाकटें सवाल पयल्या वस्पांत आमकां आयकूंक मेळ्ळेले थोडे पॉजिटीव शब्द खंयचे पयल्या वस्पांत आमकां आयकूंक मेळ्ळेले थोडे पॉजिटीव आयकूंक बरे जावचे शब्द खंयचे पळया जिवीत आं घट्ट सांगा सुख ओके करेक्ट जिवीत सुख मागीर आनी एक शब्द आसा शिराप ऑपोजीट आशिर्वाद वा बेसांव ओके बेसांव आनी जिवीत गूड आतां ताचे उपरांत आमी एक किर्तन गायलें त्या किर्तनांत एक दोन शब्द आसात तशेंच पॉजिटीव खंयचे बरो ते विश्वास न्ही बागी करेक्ट बागी ताचे उपरांत तो न्हंयच्या देगेर रायलेलो रूख कितें दितालो बोरें फळ वेरी गूड बोरें फळ करेक्ट आतां वांजेलांत हांवें वाचतना तुमकां आयकूंक मेळ्ळेलो एक दोन पॉजिटीव शब्द खंयचो वांजेलान थंय दोळसो सांगलो आमी पूण तो वांजेलान ती आयला परतून घट्ट सांगा कितें जिवीत ओके जिवीत ओके आतां हे सगळ पॉजिटीव शब्द आमकां आयकतना एक रितीचें बरें फिलींग जाता आयकूंक बरें जाता आनी ते त्या नमुनेन आमकां भोगणांनी भरतात आतां जिवीत बेसांव बागीपण आनी फळ दिवचें हें कोणाक आमकां जोडूंक नाका हांगा असल्या कोणाकी शिराप जाय गी कोणाकी मरण जाय गी कोणाकी फळ दिनासतना जिवंक जाय गी नाका न्ही गे आमकां सगळ्यांक जिवीत जाय आमकां सगळ्यांक बेसांव जाय आनी आमकां सगळ्यांक फळ दिवचें तसलें 100 वांट्यांनी फळ दिवचें तसलें जिवीत जायचें आतां कशें जिवीत दिवचें कशें फळ दिवचें कशें बेसांव जोडचें हाचे विशयंत जायत्यांनी जायतें सांगलां आनी अजुनी ह्या संवसारांत थोडे गुरू आसात स्वामी म्हणटात आनी एक एक मंत्र दितात ते मंत्र म्हळ्यार तुवें जिवीत जोडिचें जाल्यार कितें करिचें संतोशान आसा जाल्यार कितें करिचें रागा वयर जैत वर जाल्यार कितें करिचें असले ल्हान ल्हान व्हिडियो आमच्या वॉट्सॅपार आमच्या मोबायलार येवनच आसतात वय की न्ही वय पूण आज देवाचें उतर आनी आमचो श्रेश्ठ गुरू जेजू हे बागीपण हो संतोश हे जिवीत कशें जोडिचें गे म्हण सांगता आनी तांतून तांतून प्रत्येक जावन आयचें किर्तन आमकां कथोलिकांक सडावो तो पोरनो तेस्तामेंत इल्लो पयस खंय की न्ही नवे तेस्तामेंतांत आसचे तितली जाणवाय वा आमच्या मोतींत आसचे तितलीं घडितां पोरने तेस्तामेंताची आमकां आसा ते तितली नांत न्ही गे आनी तातूंतय किर्तन आमकां येयल्लें पयस किर्तन पोरन्या तेस्तामेंतांत येता की नव्या तेस्तामेंतांत पोरन्या कितलीं किर्तनां आसात 150 वेरी गूड आयचें किर्तन पयल्लें किर्तन किर्तनाचें पुस्तक तुमी उगडलें जाल्यार पयल्लें किर्तन आनी आपुरबायेची शिकोवण आसा ते देखून आज ह्या किर्तनाचेर आमी इल्लो नियाळ करूंक प्रयत्न करया पळय किर्तनाचे श्लोक असे आसले सर्वेस्पराचेर बरवसलेलो मनीस भागी आमकां जिवीत जायचें जाल्यार आमकां संतोश जायचे जाल्यार बेसांव जायचे जाल्यार आमी सर्वेस्पराचेर बरवसचें म्हणालो किर्तनकार आतां उपरांत हे भागीपण हे जिवीत हो संतोश खंयच्यान सकट ना म्हण तो पयलें सांगता नेगेटीव रितीन
समजलें तुमकां? हो संतोसो खंयच्या संगतींत ना म्हणून पयलें सांगता. खंयच्या संगतींत ना? तो म्हणालो पळय, जो कोण खोट्यांची बूद घेवन सल नासता. खोट्यांची बूद म्हळ्यार खोट्या मनशांचें मार्गदर्शन घेनासता. पळय आमी सल त्या भाशेन उलयताना अशें सांगता हांव, चिंत्या कोणी एकलो रागार जालो जाल्यार वा गोवान बायलेचेर दुबाव केलो जाल्यार वा बायलेन गोवाचेर दुबाव केलो जाल्यार वा कोणाय मदें मन आसता पयलो जाल्यार आमी म्हणटा ताका कोणेंगी कितें म्हणटा हांव, ताका कोणेंगी सांगून दिलां, ताका कोणेंगी शिकून दिलां, ना जाल्यार अशें उलोवचो मनीसच तो न्ही, कोणायगी ताच्या नाका ताच्या कानांत फुंकलां म्हूण. पळय किर्तनकार तेंच म्हणटा, पवित्रपणाचे वाटेर आमी चलता आसतना आमकां सांगून दिवचे जायते आसात. जायते आसात म्हळ्यार मनीस म्हूण न्ही, थोडी पटी मनीसी आनी जायत्या मापान वायट सकत. आमच्या कानान तवळ तवळ आमी म्हणटा सैतान शिमटी घालता म्हणून, आनी खंडीत तो घालता. घालता म्हळ्यार अशेंच आमकां वायट वाटेन वचचे मुखांत, आमकां वायट मार्गदर्शन दिवचे मुखांत. अशें तूं ताणें सांगलें आयकताय जाल्यार किर्तनकार म्हणटा तुका तें संतोश मेळना, तुका तें बागीपण मेळना. मुखार सुन तो म्हणटा पळय, नसट्यांचे वाटेर सल नासतना. नसट्यांनी जियोवचे भाशेन जियेनातल्यार तुका संतोश मेळटा. पळय आमी पयलीं रिवाज आसली 31st राती आनी 1st त्या सुरवेच्या वरार आमी कितें करतले, हांव हळ्ळें न्ही बरा एक म्हाताऱ्याक उलपायतले हांव, वयगी न्हय एक म्हाताऱ्याचें बोंबेकर न्हय ताका उलपावचें आसलें. इतलेंच सांगूंक की पोरणे वरस गेलें आनी नवें आयलें म्हणून. आनी अशेंच सांव पावली म्हणटा कोरिंदकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत, तुमचें तें आसा तें पोरणें व्यक्तित्व नाश करा आनी नवें व्यक्तित्व जेजूचें तुमी न्हेसूंक जाय. तेंच किर्तनकार आज म्हणटा नसट्यांचे वाटेर रावनासता, म्हणजे नसट्यांच्या सांगतपणांत रावनासता वा तांच्या मार्गदर्शनाकाल जियनासता रावताय जाल्यार तुका बेसांव आसा, तूं बागी जाताय. आनी एक विशय तो सांगता पळय, अधर्म्या संगी बसनासता. अधर्म्या संगी बसनासता. हांव स्त्रियांक एक सवाल विचारता, चिंत्या मस्त दादले एका कुडान बसल्यात आनी तुमी एकलीच स्त्री तांचे मदें बसोची जाल्यार बरें जाता गे ना? एका मासलेक उदकांतलें काडलें जाल्यार मासलेक बरें जाता गे जायना. पळय हांगा म्हणटा किर्तनकार, अधर्म्या संगता बसतना जर तुका बसोंक बरें जायना जाल्यार तूं भागी. पूण तांचे संगता बसतना तांच्या सालीन तूं मेतेर जाताना ते कितें उलयता तेंय तूं उलयशी जाल्यार तूं भागी न्ही, तूं बरो मनीस न्ही. अधर्म्या संगी आसतना आमकां कितें तरी भोगोचें, हांव खंयगी एका रॉंग जाग्यार आसा म्हणून म्हाका भोगोचें, भोगना जाल्यार तुवें तांचे संगता एक जालाय म्हणून अर्थ. पळया तीन रितींनी किर्तनकार म्हणालो आमकां खंयसर बेसांव मेळना म्हूण. पळय आनीक एक आपुरबाय पळया हांगासर, पयलीं तो म्हणालो सल नासता, उपरांत तो म्हणालो राव नासता, उपरांत तो म्हणालो बोसान आसता. पळय आमी धांवताना पुरो जालें जाल्यार कितें करता हांव, रावता हांव न्ही गे. रावुनी पुरो जालें जाल्यार कितें करता हांव, बसता हांव. बसुनी पुरो जालें जाल्यार मागीर थंय ताट पडटा हांव, कांय सकत आनी की ना जाल्यार मागीर गेलो म्हूण अर्थ. पळय आमच्या अत्मीक जिवितांत ती अशेंच जाता, अशेंच जाता. आमकां सुरवेर पातक करतना जायतें कांतयता, जायतें कांतयता आनी उपरांत तेंच आमी करून बसले हांव जाल्यार मागीर ती खांतवणी उणी जाता, खांतवणी उणी जाता आनी मागीरय करनस रावले हांव जाल्यार इट्स ओके, म्हज्या जिविताचो वांटो जाता आनी आमी नास जावन वेता. पळय किर्तनकार कितल्या आपुरबायेन सांगा लागलो म्हूण. आतां उपरांत खंयच्यान पुरो संतोश मेळना म्हूण सांगिल्ले उपरांत तो खंयसर संतोश मेळटा म्हूण सांगता. आनी तो म्हणालो सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्लासून दीस रात ते नियाळता तो मनीस करूच बागे. धर्मशास्त्र म्हळ्यार कितें, देवाचें उतर, बायबल. देवाचें उतर नियाळण, न्यूज पेपर वाचले बरें वाचून न्ही, बदलाक तें वाचून नियाळण, जिवितान पाळल्ल्यांत खरो संतोश आता.
आता उपरांत आनी एक चरण तो म्हणलो आपुरबायेन हो वळत्या वळाचे देगेर रोयलेल्या रुखाबुरे जो कोण देवाचे उतर पळता तो वळत्या वळाचे देगेर रोयलेल्या रुखाबुरे रोयलेल्या म्हणल्यार लायलेल्या आता पळया थोडे दिसांनी पावस येवन सो आसा आज थोड्या गांवांत आयलो खंय आनी पावस आयले जाल्यार जायतें किर्ल जाता वेगी न्ही आनी तेन्ना थोड्यो तरकारीच्यो बियो ह्यो किर्ल जातात आनी ताका आमी कितें म्हणटा कितें म्हणटा पोरें किर्ललें म्हणटा पोरें किर्ललें पोरें किर्ललें म्हळ्यार ताचे इतल्या किर्ललें पूण हांगासर किर्तनकार म्हणटा जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता ताका देवान लायला तो पोरें किर्ललो न्हय मगर देवान लायला खंय लायला ताका वळत्या उदकाचे झरी लागीं लायला पूण आमकां देवान हर एकल्याक ह्या संवसारी एक मिसांव दिला एका उद्देशा खातीर ताणें ह्या संवसारी आमकां धाडला आनी उपरांत तो म्हणलो पळया ताचे की पयलें आतां एका जाग्यार लायजे जाल्यार आनी एका जाग्यार जावन तें जड उमटून काडचें पडटा वय की न्ही तुमकां लेज लायतल्यांक कळीत आसतलें नेजीचो गादो म्हूण एक आसा न्ही गे थंय नेज केल्ले उपरांत ती वर्ण आमी उरले कडेन लायता तशेंच आमी गार्डनांत कांय चट्ट्यांनी झाडां केल्यान जाल्यार उपरांत तें लायचें जाल्यार एका जाग्यार तावन उमटून काडन आनी एका जाग्यार लायचें तशेंच देवान आमकां वळत्या उदकाचे झरी लागीं लायचें जाल्यार आमकां खंय तावन घेवन उमटून काडचें आनी खरेंच मातसो काळ तो मोगाळ भोवन न्ही भयणो आमकां बरें वाडोवंक अवकास दिनांतल्या संती तावन जाग्यार तावन पातका तावन आमच्या अस्कतकाये तावन आमी हुमटून काडूंक आसा आनी हुमटून काडन खंयसर देवाचें उतर वाळता पळया देवाची जर वाळता पळया त्या जाग्यार आमकां लावंक आसा आनी किर्तनकार म्हणलो जर वाळची खंय देवाच्या उतरान पळय आमकां अपवित्रपणान जियोंक आमकां शिरापाच्यो संती मागोवन धाडच्यो तसल्यो खंयच्यो आसात त्या सकट संती तावन आमी हुमटून काडूंक आसा आमकांच आनी वाळत्या उदकाच्या झरी लागीं आमकांच आमी लावंक आसा आनी अशें लायलें जाल्यार कितें फळ दितलो म्हणू किर्तनकार म्हणटा पळया पानां केदींच भोंवची नात तो रूख निश्चीत फळार फळ दिता हातीन घेतलेलें सकडी सुफळ जाता आमकां असलें जिवीत जाय की नाका जाय की नाका तर आतां कितें उरलां कितें उरलां लास्ट पॉयंट विंचोवन करची मोयजे म्हणालो आज तुमचे मुखार बेसावन दवरता शिराप दवरता जिवीत दवरता आनी मरण दवरता विंसा तुमी तुमकां खंयचें जाय तें विंसा देवाचें उतर आमकां कशें सुफळ जायचें म्हूण सांगा लागलें आतां म्हाका आनी तुका उरलेलें एक काम विंसचें विंसचें आमीन ह्या संजेच्या वेळा आमी भेटूचे हे बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानतात असले जाऊ म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मेमे आमच्या पोचपेच्या दबा सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझे पवित्र वेदीचेर भेटूंक आमी हाडल्यान त्या ध्यानाचेर प्रसन्न जाऊन तुजी दयाळ दिश्ट घाल हाचे वरवीं आमकां बोक्सन मेळूं आनी तुझ्या नांवाची महिमा वाडोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारोया आमी थी सर्वेस्परा ते उबारता सर्वेस्पोळा आमच्या देवाक दिन वासूया वर्षामी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरा आणि ससनाच्या देवा
सर्व कड़ी आनी सर्व थी जेजू क्रिस्त हमारे सोमिया वरवी हमें तुका दिन वसूंक फावो हो कई दोनी तीसो आनी फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वसूंक तू आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पाकी सैम आमी दामून दवरतले हांव अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतले हांव तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले हांव आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतले हांव हे पुरी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दूतां भक्त संगती आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पोवतू सर्गाने सुमसा भरला तुज्या वैभवा उंच गे तुका जय जय सर्वस प्रचन्न वियता तका जय उंच गे तुका जय जय बापा कुरुस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरूंक सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक करराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावार्ता सुगुट परगचुया तुझा कुसानी पुन जीवन पोलावो तुवे आमका सोडलाय सोमिया संसाराचा सर्वंदारा आमची सर्वंक बापा जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो मी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भोवभिणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अवकार मरिये देवाचे माये संगती भगेवन जुजे ती सोपोती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखान आमकां वांचो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवे तियास जेजू वरवे तियास जेजू संगता तियास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना जेजून शिकयले मागणे सांगता आमी माग्या आमचे बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र तुझे राजन कायम तुझे कुशे सरकार जाता तुझे संसारान जाम आमचो दिसपुरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितान सवस कायम कांदी
सर्गिंचे बाग आणि आमच्या सर्वोंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बुरबुशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुझे उदारका कुळतीन सरपात कंतली सुटई आणि सर्व आकातांतले वाटई कित्या राजवकी पदवेने महिमा तुझी सस्नाच्या सस्नाक सुमी जेजू ख्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बोवाळचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तुजी येताय आणि राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो एकमेकाक शांती दियात देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची एका कृत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची एका कृत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भोवन निपडिनो हो जाऊन आसा जेजो देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीचे जीवनाक आपण लाभलेली सुभागी सव्या तुमचे भितर आमचे म्हाका फवाना पुंजरोतनांस म्हाका भलायकी मेळटली आमच्या दोळे दामप्या काळजात आमच्या जेजू आयला आसताने जिवीत बेसांव विंचूंक आमकां आपयलां ताच्या उतरतावन आमी कशें जिवीत जोडूंक जाय म्हूण ताणें आमकां शिकयलां जे कितें आमी ह्या उतरतावन प्रेरीत जालां निर्धार घेतला जेजू मुखार हाडया जेजू लागीं सांगया जेजू म्हज्या जिवितांत ह्या थोड्या पातकांनी ह्या थोड्या अस्कतकायेंत हांव घट्ट रावलां म्हजी पाळां गूंड रोंबल्यान ह्या करिस्माच्या काळार म्हाका ह्या संगतींत हांव हुमटून काडूं ह्या संगतींत हांव म्हाकाच मेकळे करूं आनी तुजें जिवीत दिवच्या त्या उतरतय म्हाकाच हांवें लावंक म्हजी पाळां थंय हांवें गूण रोंबोंक आनी थंय तावन जिवीत सकत जीव हांवें जोडूंक म्हाका आदार दी जें कितें हांव करतां तीं सर्व प्रयत्नां तुज्या आशिर्वादान भरलेलीं जावं दी आनी हो करिस्मो म्हाका फळबरीत करूंक शंबर वांट्यांनी फळ दिशें करूंक हांवें प्रामाणीक प्रयत्न करिशें कर जेजू लागीं सांगा देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या हातांतले सर्गींचे देणे उपकारी काळजान आम्ही आतां घेतलां ताचे वरवीं पातकांचे बोक्सणे आमकां मेळूं आनी सस्नाचे सुख आमी जोडूंक पावो हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पुतनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद कलो
मुसुनिया क्रिस्तच्या शांतीन निमोगान तुमका दडता देवाचे ओडुका प्रागच्या बालका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या संगात राव समज संतोष म्हणटा समी सरतरांच्या घरसांनी तो मनशाक पावलो पिळा गुणकन दैवीक मैस म्हणले नाव तका फाव सलें नेणाऱ्या शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण नाव वाडलो पोयत बाळपणांत हांव मनशाक तांच्या सर घरसांनी तो भोंवता प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा कितलो सर तुमकां कामान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता भगवचनो थोडो वेळ मौन रविया सर आमची मागणी विनवून यो त्याच बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया भावार्थान आमी आयले हांव जे कितें आमी मागता तें बाळूक जेजू आमकां फावो करता म्हळ्यार त्याच भावार्थान आज आमी हांगा आयल्या बाळका जेजून सांगल्लें आसा जो कोण म्हजे सरशीं येता तो रित्या हातांनी पाटी वसोसो ना त्याच पातयेणीन आनी बरवश्यान जें कितें आमचें थंय आसा तें सक्कड आमी बाळका जेजूक समर्पण दिवया मागीर आमच्या कुटुंबा पासून थंय जें कितें आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसा दूख आसा समस्या आसा थंय तें सक्कड ह्या घडये त्याच बाळका जेजूक आमी समर्पण दिवया आमची कुटुंबां शांती समाधानाची कुटुंबां जावं दी म्हण आमी मागया आमच्या कुटुंबांत जायतीं भुरग्यां आसात त्या भुरग्यां पासून आमी मागया ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षे बरोवन आसात तांची मत उजवाडून दी परिक्षेंत बरें बरोवन बऱ्या फलितांश जोड घेवंक बाळकाचे सोदार तांचेर आमी मागया तशेंच आमी मागया जायती आमची भाव भयणी जायते पिडेक वळख जाल्यात अस्पत्रांत जावं दी आमच्या कुटुंबांत जावं दी आनी हेर खंयच्याय जाग्यांत जावं दी जायती आमची भाव भयणी विविध रितीच्या पिडेंत वळवळून आसात तांचे पासून आमी मागया मागया ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसा जायती जाणां वळख जाल्यात ह्या मारेकार पिडे थावन बचाव सोडच्याक गूण जावच्याक बाळूक जेजूचो आदार आमी मागया मागया आमच्या राष्ट्रा पासत जायत्यांनी अशांती ना समाधान जावन आसा ह्या सक्कड थावन शांती समाधान वस्ती करच्याक तशेंच आमच्या राष्ट्राच्या फुडारा खातीर आमी मागया सर्व राजकारणींनी तांची मत उजवाडून दी म्हण आमी मागया तशेंच आमी मागया आमच्या भाव भयणी पासत परगांवांत वावर करनासच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत बाळूक जेजू तांकां सर्वांक आशिर्वादांनी भरून दी म्हण आमी मागया तशेंच मोगाचनो कोणाक पुरो आमी आमचें मागणें आमी भासयलां तांचे पासत आमी मागया तशेंच आमची वैयक्तीक मागणी त्याच बाळका जेजू कडेन आमी समर्पण दिवया सकळ आमची मागणी एकठांय करून सांगात आमी म्हणुया ए भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी आजच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावं दी गोखलेलो आसता तुका पातिणीन उलो मागतल्या सकळांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर आमीन आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आनी देव सोपूत मनीस जालो
नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुछ चेंजेस हो आणि देव सोपूत मनीस सलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुछ चेंजेस हो आणि देव सपूत मनीस सलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुछ चेंजेस हो आणि देव सपूत मनीस सलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जुजबल काम चेर बिसाऊ गाल आणि कम चे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जुजबल काम चेर बिसाऊ गाल आणि कम चे मागणे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जुजबल काम चेर बिसाऊ गाल आणि कम चे मागणे जुजबल काक मागणे या जपांच्या जिजूबालका आमच्या बेजार काळजाचेर एक आकृतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतले बिरमतीन भरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार संदी आणि इतल्या आत्रेगान मागची कृपा कारण आमचे वयली सर कश्ट आणि निराशपण तुजी कुमक आणि भुसावण आमकां धाड बापा आणि पवित्रात्म्या संगता आमी तुका वरणुंच्याक सदां सर्वदा आमेन बाळका जिजून आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत जायते बरेपण केल्लें आसा एक घडी भर मौन रव्या सर बरेपणा खातीर बाळका जिजूक काळजांत धांवन आमी आर्गां दिवया उपकारी काळजान सांगात आमी म्हणुया ए बोवदार बळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्या आयद्या एवडा उपकारा खातीर आमची मर्ग तुमकां आमी आयल्या तुजो काकूल ते आमी वर्णितल्या तुजावण साय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातिणी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजपंचायी माझी मारिपात तुजी भक्त सगळी आनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कडेन जातली दैवीक मजून जर स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवय रावं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावं आनी तुमकां वाट वरोवं तुमच्या पाटल्यान तो रावं आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावं आनी तुमकां आशिर्वाद दिव जो बापा आनी पवित्रात्म्या सवें जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्ना